मंदिरान तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्ल्या उपकारा अर्गां पाठोवंक आयल्या मंदिरान तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्ल्या उपकारा अर्गां पाठोवंक आयल्या उतार तुझे आयको जिणी आमची बदलो जीवनान तुझ्या वाटो घेवो सासान जिवी जोडो मंदिरान तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्ल्या उपकारा अर्गां पाठोवंक आयल्या पातका आमची ओळखो जेसू संगी मेळ्ळो एका मोनात आनी कलत्या काळजान तेकयता मलिदा मंदिरान तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्ल्या उपकारा अर्गां पाठोवंक आयल्या तुमकां सर्वांक आमी कापुचीन फ्राद बागी नवे वर्स मागता पयल्या दिसा ह्या नव्या वर्साच्या हांगासर ह्या कपेलांत दैवीक काकुळतीचो अनुभव जोडूंक तुमी हांगासर आयल्यात मागोवंक आयल्यात आनी ह्या मिस्सा वेळार तुमचे खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सवे असो मोगाचनो आज देवाच्या आशिर्वादान भरलेल्या नव्या वर्साची सुरवात करता ह्या बागी दिसा पवित्र सभा मुरी देवा मायेचे परब संभ्रमता नव्या वर्सा देवाच्या मायेचो आनी आमच्या सर्गींचे आवयचो उगडास काडून सल्वसवाचे चरित्रेंत जेजू संगी तिजो पात्र नियाळूंक आमी ह्या पवित्र तेंबलांत सांगाता जमल्या आयची देवस्तुती आमकां मुरये परी हेरांक एक बेसांव जावंक आपोवणे दिता ह्या वर्सा मुरये मायेचे ससाय घेवन संतोसांत आनी दुखांत देवाचो बळवंत हात अनुभव करूंक जायसची कृपा आमी मागून घेवया आज जागतीक शांतीचो दीस आचरण करता आमकां सर्वांक शांती समाधान जाय आसता हे दिशेन वावरूंक आमी कमर बांदया जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ವಸ್ತುಗಳನ್ನು ಉಪಯೋಗಿಸು ಮನುಷ್ಯನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸು ಈ ಕನ್ನಡ सांगणी तुम्ही ऐकल्या मोरी मायेची परब मोरी देवाची माता ही दबाजी परब संभ्रमन नवे वर्स आमी आरंभ करून आसा आयचो वांजेल आमकां सांगता ವಸ್ತುಗಳನ್ನು ಉಪಯೋಗಿಸು ಮನುಷ್ಯನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸು ಮತ್ತು ದೇವರನ್ನು ಆರಾಧಿಸು आणि ह्या देवाक आराधन करूंक एकामेका
मोग करूंक देवाची कृपा आशिर्वादा आमकां जाय. मोरीमायाच्या विनवणेन हे नवें वर्स आमी आरंभ करता आसतना जाय जाल्ली कृपा प्रत्येक रितीन ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आमचें उणेपण आमची अस्कतकाय वळखून घेवन आमची पातकां उगडासाक हाण देवा लागचें बक्षणे मागया आनी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो कुसुगण्या सरून सांगतां मनान चिंतून तोंडांत सरून वायट धरून आनी मोरे सोडून हांवें सारकी पातकां केल्या. हो म्हजो गोड अपराध ह्या पसत देवस्थान संकाल मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kakutka, Somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka. शांतिकाच्या इष्टान संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिल वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सौम्ययुचेसु क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेये तू संसाराचे उज्ज्वल पोचलाय आमचे मागणे मानून घे तिच्या पवित्रज्ञा सांगाने देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तुवें भागेवून मोरयेचें अंकवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासणाच्या सुखाचें इनाम दिलें. तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रचणार आमचे मोदें आयलो तर तिचे माया मोगाचे विनवणेन हरी एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळो. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनात. आमेन. गणन पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें
आरोनाकडे आनी ताच्या पुताकडे उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायेलीतांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकस तुजेर फांकूंक आनी तुजी दया करूंक. सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवंक आनी तुका शांती दिवंक. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलीतांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचें बड उपकार. जातूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तूं कृपाळ देवा आनी म्हजो आशिर्वाद आमचेर पडो. जातूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकूं. हे वरवीं आख्या संवसारार तुजी कुशी कळीत जावं. राष्ट्रांत तुजी सोडवण पळकोन घे. तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. देवा सर्जनांगा तुका वाखाणू. राष्ट्रांत तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देसां बासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. परजां तुका वाखाणू सर्वेस पोरा. परजां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. सांव पौलून गलतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्राकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्राकाल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी दडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजसो वारेसदारी तूं जालाय. देवाचें उतार हें. उबी रावया.
सर्वेस पोराची जय हालेलुया सर्वेस पोराची जय हालेलुया हालेलुया इस्कालाक आपोवन व्हेल्लो उगडास आसतलो. ह्या भुरग्याक इस्कालाक हाताक हात धरून व्हरता आसतना तो भुरगो युनिफॉर्मार आसतना त्या भुरग्याक इस्कालाच्या गेटी कडेन पटलून धरून उमो दिवन बाई म्हणटाना सबार सपनां तुमी देखिल्लीं आसतलीं तुमच्या भुरग्यां विशयांत. आजुनी आतांय एक आवय जर तर इस्काल आसा तर भुरग्याक गेटी कडेन मुसर पावोवंक खुशी व्हरता आनी संतोश भोगता. एक विचित्र भुरगो आसलो, विशेश भुरगो. ताका ताच्या सांगाता आवयन इस्कालाक येवंक नजो. पप्पा तूं जाल्यार म्हज्या सांगाता हे मम्मीन म्हज्या सांगाता इस्कालाक येवंक नजो. जर तर मम्मी आवय इस्कालाक येवंक बैसारता तर ताच्या सांगाता तो रडोन हट करतलो आनी हांव इस्कालाक वचना म्हणटालो. मम्मी तूं म्हज्या सांगाता हें नाका म्हणटाना ह्या आवयक काळजांत दूख भरतालें. ओगो रावून ती रडतली. तिचो दादलो थोडे फावटी तिका समाधान करतलो. भुरग्याचो इस्कालाचो स्कूल डे आयलो. ह्या स्कूल डेक सकट आवय बापायक आपोवणें आसलें. स्कूल डे दिसा हो चेडो परत हो भुरगो हट करता मम्मी तुवें स्कूल डेक आमच्या सांगाता म्हज्या सांगाता येवंक नजो. बापोय समाधान करता आनी हो बापोय हो दादलो तिच्या बायलेक म्हणटा तूं इल्लें समाधान काणगे रडा नाका. हांव पयलें म्हणजे आमच्या पुताक स्कूल डेक आपोवन व्हरता. तूं उपरांत स्कूल डे आरंभ जाल्या उपरांत फंक्शन कार्यक्रम आरंभ जाल्या उपरांत ये. स्कूल डेचे कार्यक्रम आरंभ जाता. ही आवय मागीर येवन बसता मुखार. चेड्याचें पद स्टेजीर गावचें एक अवकाश ताका मेळिल्लो. चेडो भुरगो स्टेजीक येता. स्टेजीक येवन पद म्हणटाना मुखार आवय बशिल्ली पळोवन ताचें सगळें तोंडूच बदलता. राग येता, उत्सांबळ जाता. भोव कश्टांनी तें पद संपवन लोव येवन आवयच्या फाटल्यान रावता. ह्या आवय सांगात आनी एक स्त्री बगलेक आसली. ही स्त्री आनी ही आवय दोगांय उलोवन आसतना बगलेक बशिल्ली स्त्री विचारता तुज्या तोंडार दोळ्यांत तावन सकयल पर्यंत लांब एक गायाचो मार्क आसा, कत आसा, माव आसा, तुका कितें जालें? तवळ ही आवय सांगता म्हजो पूत आत्तां स्टेजीर पद म्हणून आसलो. 1.5 वर्सांचें बाळशें आसल्या वेळार आमच्या घराक उजो पेटलो. वयर उजो भितर दुवर. हांव भायर आसलीं. म्हज्या पुताक वाचोवच्या खातीर हांव भितर धांवलीं आनी त्या भुरग्याक म्हज्या भुरग्याक उखलून हाडून येतना दुराक कितेंच दिसनातलें. म्हजी तकली म्हजें तोंड बागलाच्या दारवोट्याक आपटालें आनी हो एक व्हड घाई जालो. मस्त म्हाका दूख आसली ह्या गाया वरवीं. पूण म्हज्या पुताचो जीव हांवें वाचयलो. हो पूत आतां वाडोवन आसा. म्हाका संतोश भोगता. थोडे फावटी आरश्या मुखार पळयतना हो गाय पळयतना हांव सोबीत ना. म्हजें तोंडूच विकार जालां. म्हणलें म्हाका कळ्ळें रे म्हजो भुरगो आतां व्हड जावन येता. ताका पळयतना संतोश जाता म्हणटा. हें घडीत आयकल्लो फाटल्यान रावल्लो हो चेडको थबळ येदोळ आवय नाका म्हणून रडटलो, हट करतलो. मस्त त्या वेळार ताच्या दोळ्यांत दुकां येतात.
तो लोव येवन आवयच्या मुखार येता, आवयच्या उस्क्यार बसता आनी तिचें तोंड पोशेता, तो गाय पोशेता आनी आवयक पटलोवन धरता. 2021 नवें वर्स आमी मोरी देवाची माता ही परब संभ्रमन आरंभ करण आसांव. येदोळस आमी हें नवें वर्स आरंभ केलां. संवसारांत हर एक आवय बापयक देवान तांच्या भुरग्यांची जतन करची जबाबदारी दिल्या, तर मोरयेक आनी जुजेक देवान ताच्या एकल्याच पुताची जतन करची जबाबदारी ती जबाबदारी तांकां दिल्ली. सोडवणेच्या कामांत, सल्वासावाच्या त्या कामांत, म्हज्या पुताच्या कामांत जुजेन आनी मोरयेन भागीदार जावचें तें एक व्हरतें भाग तांकां फावो केल्लें. जुजेन आनी मोरयेन सांगाता मेळोन ह्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक वागयलो, ताका वाडयलो. पूण ह्या मोरी मायेक तो सोमी जेजू क्रिस्त गर्भेस्त आसतनाच दुखला. मस्त गॉसिप तिचे वयर मस्त खबऱ्यो लोक उलयतलो. उपरांत होसू सोमी जेजू क्रिस्त जल्मल्या उपरांत त्या सोम्याचो जीव राखोंक एका गांवांत आनी एका गांवाक तिणें आनी जुजेन दवाजय पडलें. उपरांत तसो सोमी जेजू क्रिस्त खुर्सार उमकळून मोरतना तिच्या दोळ्या मुखार त्या खुर्साच्या पांयान ताळा. तिचें काळीज तिका पापसिल्ले बरी जाल्लें आसतलें, तिका दूख जाल्ली. एक भुरगो वाडोवन येताना संतोश जाता, तरी एका आवयच्या काळजांत, ह्या बापायच्या काळजांत मस्त दूख आसता, मस्त दूख तांकां सोसूंक पडटा. मोरी मायेक हस्सो अनुभव जालो जेजूक जल्म दिवन ताका वाडयताना. ताका जल्म दिवन वाडयताना मोरी मायेन तिच्या आवयपणाचें कर्तव्य सांबाळलें, तिचें आंकवारपण तिणें सांबाळलें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचें तें देवपण ती नियाळन जागोवन आटावन आसली. हें सत आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. गवळी येवन जें कितें देवदूतांनी सांगलें सकड आमी पळयलें हांगासर सत म्हणटाना मोरी माय हें सकड तिच्या काळजांत आटावन जागोवन नियाळन आसता. देवदूतांनी गायलेलें गीत आमी ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार सपार पोटी ह्या हरयेक पोटी मिसा वेळार गायलां. अंतरळी त्या दीस आसलें तें नेकेत्र सांकेतीक जावन आमी आमच्या घरांनी आनी थोड्या जाग्यांनी उमकळोवन तें नेकेत्र आमी परजळचें बरी केलां. क्रिस्मस ट्री आमच्या घरांनी उबारन आमचो सोमी जेजू क्रिस्त सदांच आमचे मदें जियोंचो, आमचे मदगत आसचो, तो हाच्या हासीर जावनूच आसा म्हणलें तें सत आमी परगट केलां. गर्दनाचो गोठो करून सोमी जेजू मनीस जावन आयिल्लें तें घडीत, सोम्याचें मनशा अवताराचें तें घडीत आमी नियाळ्ळा त्या बाळका जेजूक नामान आनी मान केला. कुस्वार दिवन शुभाशय पटोवन शांत समाधान सकडांक आमी मागलां. थोडे बऱ्यो करून खंडीत आमी ह्या दिसांनी केल्यात. हो आमचो क्रिस्मसाचो वावर. पूण हो क्रिस्मसाचो वावर आमच्या ह्या क्रिस्मस काळाक मात्र, नाताला काळाक मात्र सीमीत करचें नाका. बगार ह्या नव्या वर्सा मुंदोरून आमी व्हरया. मोरये वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त देवाचो शब्द मनीस जालो. हो मिस्तेर आमी नियाळटा, पूण आमकां समजोंक हो कश्ट भावार्थान आमी पातयेता. भावार्थान पातयेवन जियोवन आसतना शब्द मनीस जाल्लो ह्या गणिताक आमच्या जिवितांत आमी अर्थ दिवंक आसा. देखून 3 संगती भोव गरजेचे. पयलें आमचें बरें चिंताप, दुसरें आमचे बरे शब्द, तिसरें
आमचे बऱ्यो करण्यो. बरे चिंताप, बरे शब्द, बऱ्यो करण्यो. जर तर एकातावन आनी एकाक जर तर ताळ पडटा तर आमी शब्द मनीस जाल्लो ह्या गणिताक अर्थ दिता. बरें चिंताप म्हळें मोग, बरें चिंताप, मोग बरो शब्द. हें बरें चिंताप हो बरो शब्द आमच्या करण्यांनी व्यक्त करतना शब्द मनीस जाल्लो ह्या गणिताक आमी अर्थ दिता. मागणें बरें चिंताप, मागणें बरो शब्द. हें बरें चिंताप हो मागणें शब्द आमच्या कार्यांनी आमी व्यक्त करतना देवाचो शब्द मनीस जाल्लो त्या गणिताक आमी अर्थ दिता. अशें हर एक बरें चिंताप खंयचेय जावन दी तुमी काडा. बरे शब्द, सोंसणीकाय, शांती, दान धर्म असले शब्द जिवितांत करण्यांनी आमी व्यक्त करतना शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो ह्या गणिताक अर्थ दिवंक आमी शकता. 2020वें वर्स आमकां वैरसाचें वर्स जावंक पावलें. सबार जाणां आमी कंगल जाल्या, पूण खंयगी आमकां धैर्य मेळना. खंयगी एक आवाज आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या कानाक आमकां आयकला, भियेनाका, हांव तुमचे सांगता आसा. गब्रियल बोडव्यान मोरयेक पयले पोटी संदेश दितना नामान कुरपेन बरलेले म्हणटानाय ती शर्मेल्ली. धवळ गब्रियल बोडव्यान मोरयेक सांगलें, भियेनाका, देवाची दयाळाची दिश्ट तुजेर आसा. देवाची दयाळाची आनी काकुळतीची दिश्ट तुजेर आसा. आनी होच संदेश आमी आज पयल्या वाचपांत आयकलो निर्गमन ग्रंथांतल्या त्या पुस्तकांतलें. सर्वेस्वराचें ते आशिर्वाद मोइजे वरवीं आरोनाक सांगूंक आनी त्या पुतांक असले आशिर्वाद तुमी इस्रायलांक दिवंक जाय म्हणून सांगलें तें आशिर्वाद. सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालतलो, तुमचेर उजवाड तो फांकयतलो आनी तुमचेर ताची दया दिश्ट दवरतलो, घालतलो. आनी हीच दया दिश्ट सर्वेस्पर मोरी मायेचेर घाल्ली आम्हा सर्वांचेर घालता. तर आम्हा सर्वांचेर, आम्हा हर एकल्यांचेर ही एक दया दिश्ट देव घालता. तर आमच्या जिवितांत ती असली दया, ती दिश्ट हेरांचेर आमी घालया. अशें आसल्यार आमचें तें आसलें तें बरें चिंताप, आमचें तें आसलें तें बरे शब्द आनी आमच्यो बऱ्यो करण्यो आमच्या क्रिस्मसाक, आमच्या ह्या संभ्रमाक अर्थ दिता. उबे रावन भावार्थाची उसरणी आमी करया. सतमंता देव बापा, सर्वपदार बापा, सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोन्या जो पवित्र Smolo, anche amrito salmalo, fonsle che cantano che soste, taka kursan sudlo, tomelo anche che bilo, tomelo de deulo, stresanian potujalo, सर्गार सडलो, सर्वपदार देव बापाच्या उजव्या बसला. ते तांची मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षाणे, पुढचे जीवनपण, सस्तांचे जिवीत. आमेन. शब्द मनीस जाल्लो स्वामी जेजू ख्रिस्त आमचे मदगत आसा. आमकां सगळ्यांक हांगासर त्या सर्वेस्पर देवान सांगाता हाडला आनी ताची दया दिश्ट आमचेर तो फांकयता. ह्या पातयेणेन आमची सर्व मागणी मोरीमायाच्या विनवणेन समर्पयात. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी मुरये बरी बरवशान बरोवन तांचे तबेनासच्या परजेक क्रिस्ती बरवशान रुपीत करूंक जाय आसची जाणवाय तांकां दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी राष्ट्रांत शांती निर्माण करच्या वावराक सडीत गुमान दिवन कळमीत नासता वावरूंक तांचे थंय उदार मोन रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. नवे वर्स देवाच्या मसतीन आमी प्रारंभ केलें आसता.
देव आमचेर ताची दया दाखोव, आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर, फिरगजीचेर, समाजाचेर ताचे कुरपे बेसांव वतूं आनी सर्व वायटा विघ्नांतले राखूं म्हूण मागतां. बाबा आमचे मागणे ऐक. विविध पिढे वरवीं कश्टूंच्या आमच्या भावा भयणींक तांचे कश्ट सोंसणीकायेन सोसूंक जाय असो आदार आनी तांची सेवा करतेल्यांक बोळ भलायकी फावो कर म्हूण मागतां. बाबा आमचे मागणे ऐक. जागतीक शांतीच्या आयच्या दिसा सर्व राष्ट्र आनी जनांगां मदें द्वेष उणो जावन आनी माया मोगाचो वातावरण रुपीत जावंक सर्वांची काळजां तुजे कृपेन भर म्हूण मागतां. बाबा आमचे मागणे ऐक. येवकरिस्ताच्या मेसा बोवारी हजार जाल्या आमी समेस्तांनी मुरये माये परी जिजू क्रिस्ताक आमचे जिणयेचें केंद्र करून जिणये पयनांत ताच्या उतराचेर आमी जिणी बांदून हाडूंक जाय आसची कृपा दी म्हूण मागतां. बाबा आमचे मागणे ऐक. मौनपणान आमचे खासगी अत्रेग देवाक आमी समर्पिया. मागून आसतनाच आमच्या आवयां खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागया. आमच्या संगता मोरी माय सदांच आसता तिका नमान करून संगता आमी म्हणया. नमान मरिये कृपेन भरले समितीची संगता श्रीयमित तुझदेव आणि सदैव फाळ तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पियांका विनादी कर आदानी आमच्या आवडीच्या कडे. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या मगाळ बाबा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक अंकवार मरिये फात तुवें संवसारी धाडलोय. सुम्याचें तें देवपण मुरीमायेचें तें आवयपण अंकवारपण आमकां सदांच जिवितांत प्रेरण जावं दी. कुटुंबांत आमी सांगता जियेवन आसतना आमचें तें शांत समाधान सदांच रास करूंक तुजी कृपा आमचेर फांकय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. को घेऊन आम्ही आयल्या तुझे संकर बापा आमच्या असणारा ओपून घेतो दयेन त्यो लालेल परता कृपे देण्या दातारा तुझो गुंडो ताका सोरो तुका भेटयता जेजूचे माजर घसोन बदल म्हण मागता गोवा मुंडो दाका सोरो तुका भेटयता जेजूचे माजर घसोन बदल म्हण मागता एका मोनान सुख दुख आमचे तुका अर्पिता मानून घे बापा मन परता. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नक्या पयस बिचारदवा सिरस्पोत म्हणून घेव. देवा आमच्या सर पदवेदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्यवंत देवा मातेची दबाजीक परब आनी आमी संतोशान संभ्रमता. तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलां तें कृपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचें नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां भोबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. भाग्यवंत मरी देवाची मातेक आमी नमन करतना एका ताळयान आमी तुका वाखणताव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगडताव
आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांभाळून पवित्रत्मेचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आणि सासनीक प्रकाश तिणे संसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dărbaranțo serves patu. Sărgani somsar părla tucea, vei papa. Un sergitu cace, Sergitu kace Serves porace navi Eta ta kace Un sergitu kace Un sergitu kace बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशे पसत ते वा रावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavarta so good. Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उद्दास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पयस सभेचो उगडास काड फ्रांसीस आमच्या बगेन बाप्पा पेद्र पावल आमच्या गोळी बाप्पा सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजे परचळीक मुखामळ पळोवंक पावक आम्हा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता ओंकार मरे देवाचे मागीर सांगती बघे दत ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर अस्सीच्या सम फ्रांसिसा बरोबर सम पाद्र पियो आनी सम आंतोनी बरोबर सश्टांच्या सुखान आमकां वांटोती तांचे सांगता तुजी महिमा गांव आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनात. आमेन. आमचे बरी आमचे संगी आमचे मदें येवन जियेल्ल्या सौम्या जेजून आमकां मागोवंक शिकयलां तीं उतरां परत बाबार्थान पातयेवन देवा बापा लागीं आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची दुखतकां मुगूस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान केल्ल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कितें सोडकी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या आसना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुर्त. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुर्त. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी. तुज्या उतरान तुका भलायकी मेळटली. मोगान शांतीचा गोरा आमच्या दयाळ सोडवणारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभची जीवदातारा. मोगान शांतीचा गोरा आमच्या दयाळ सोडवणारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभची जीवदातारा. कितली बोवाळ काकूळ तुजी असीम दयाळाय सर्गीची दैवीक आनंदा दोस करची पवित करची नामची. मोगान शांतीचा गोरा आमच्या दयाळ सोडवणारा जेजू आमच्या
आमच्या पोसणारा लाभय जिवी जीव दातारा आमच्या काळजांनी करबिडा पाठय सांगात आमच्या पयना सेवे स्पिरितान आमकां भर पावय दयेन सर्गा मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ चढवणदारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभय जिवी जीव दातारा उर्सा मरणा तूं काल जालो निस्वार्थी साक्रिफीस भेटयलो पवित्र आत्म्याक आमकां दिलो संसार नवो केलो मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ चढवणदारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभय जिवी जीव दातारा मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ चढवणदारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभय जिवी जीव दातारा तुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा बगेवून सदां ओंकार मोरयेक तुज्या पुताची यावय आनी पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पासारता आनी ह्या तिचे परबे दिसा तुका दिन वासूंक सर्गींच्या जेवणात संतोषान आमी वांटो घेतला हे जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकार अशें कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो तुमचे सोहे असो देव सगळ्या देण्याची जर तुमकां आपले कृपेन भरपूर आशिर्वाद दिव आनी ह्या सगळ्या वर्सां सर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळू आमेन. तो सुदेव तुमचो बाबार्थ तीर करो तुमचो बरवसो सुदारो आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोसणिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटो आमेन. तो सुदेव तुमची कामां आनी सगळे तुमचे जिवीत शांतीन चलो तुमच्या मागण्याक सदां कान दिव आनी सासणाच्या जिवितांत तुमकां पावो आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सभे सदां आसो आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे ओढुका सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा हे नवें वर्स तुवें आमकां फावो केल्ले खातीर आमी तुका अर्घ आनी होगळाप दिता आयच्या दिसा मोरीमयेची परब आमी आचरसिली तशेंच तुजी काकूळ तूं तुजी दया सदांच आमचेर आसा म्हणून आमी पातयेता तुज्या दयाळेन जे काकुळतीन आमकां फावो जाल्ल्या ह्या उंड्यांचेर तूं आशिर्वाद घाल हे आशिर्वाद केल्ले हे उंडे आमी सेवतना आमच्या जिविताक घटाय आनी सकत लाभो प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा आमी सर्व रायतां खातीर आमी मागता तांचो वावर तांची मिनत तांकां फळ दिवं दी आनी आमच्या जिवितांत ह्या नव्या वर्सा प्रत्येक जावन शांत समाधान जियोंक तूं फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. दैवी काकुळतीच्या सर्व भक्तिकांक आमी कापुचीन फ्राद भाव 2021 हें बागी वर्स तुमकां सोमेस्तांक
एक फळादीक वर्स जावं दी नव्या वर्साचे शुभाशय पटयता मोरीमायेचें फेस्त बागी फेस्त तुमकां मागता मोरीमायेचें आशिर्वाद तशेंच देवाचो सांगात सुमयाचो सांगात ह्या वर्सा तुमचेर आसूं दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा Mogar puta sove, ampar mori आशीर्वादी आमका. भाग्यवान कुर्साचे कुरेन रंका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.